Praise the Lord. समाधानाचो देव, संतोषाचो देव, समाधान दिवचो देव या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता. आज एक नवे उतर देवाच्या उतरांतल्यान बायबलांतल्यान एक नवे उतर हांव तुमच्या पासून हाडला. आयच्या उतराचे टायटल जावन आसा आमचो देव दुखां पुसचो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां समाधान दिवचो देव जावन आसा. आमचो देव आमच्या काळजांत ताचे दैविक समाधान, सर्गीचे समाधान दिवचो देव जावन आसा. आमी देवाच्या उतरांतल्यान वाचुया. आयसाया प्रवादी 25 अध्याय 8व्या वचनांत सर्वस्वर देव अशें सांगता. Isaiah chapter 25 verse number 8 अंतु देवाचे उतर अशें आमकां उत्तेजन करता. तो ससनाक मोरनाचो नाश करतलो. सर्वेस्वर देव हर एक मुखा वयले वा तोंडा वयले दुखां पुसून करतलो. तो आपल्या परजेक काळांक तो आपल्या परजेचो काळांक अख्ख्या पृथ्वे वयले कांड पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्वर उलयला. हालेलुया. या उतरांत आमी जाणा जाय जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या पयले हालेलुया देव आपल्या परजे लागीं उलोवन आसा. तो सांगून आसा की ससनाच्या ससनाक मोरनाक हांव नाश करतलो. मोर्न आमचे दुश्मन जावन आसा. केन्ना एक मनीस पातकान जियेता, पातकाची मजुरी मोर्न जावन आसा आनी पातकांतावन मोर्नांतावन सुटका दिवन ससनाचे जिवीत समाधान आनी संतोष बरी भलायकी दिवंक जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयला. हालेलुया. आनी तो तुका आपोवन आसा. केन्ना आमी जेजू ख्रिस्त लागीं येता, जेजू ख्रिस्ताक आपले काळीज आमी उक्ते करता. देव आमच्या जिवितांतल्यान हर एक पातक पुसून काडटा आनी मोरनाक पाडाव करता, नाश करता. आनी आमी मोरनाच्या बियांत, देवसाराच्या बियांत आमी जियेना. आमी देवाच्या संतोषांत आमी जियेता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हे प्रॉमिस आमच्या पासून देवान दिला. हांगासर बरयला तो ससनाक मोरनाचो नाश करतलो. केन्ना जेजू ख्रिस्त कालवारी खुर्सार आमच्या पासून मेलो. ताणें आमचे वयर आसले मोर्न नाश केला आनी आमकां ससनाचे जिवीत ताणें दिला. तितलेंच न्हय, ह्या उतरांत आणखी देव सांगून आसा सर्वेस्वर देव हर एक तोंडा वयली वा मुखा वयली दुखां पुसून काडटलो. मोगाच्यानो, मनीस जाल्ले आमकां नाना रितीची बेजाराय, गंतू, हुस्को, दूख आसता. थोड्यांची दुखां आमकां दिसतात, थोड्यांची दुखां ती भितरल्या कुडांत वचून रडटात. पण आज हांव तुका सांगता, तुजी दुखां पुसचो देव आसा. हालेलुया. तो इमॅजिन ना, तो कुर्सार ना, तो मनशाने केल्या रुपण्यात ना. तुवें तुज्या काळजांत ताका आपयताय जाल्यार तो तुज्या काळजांत येता आनी तुजी दुखां तो पुसता. तुजी पातक तो पुसून काडटा. तुका तो समाधान दिता, तुका तो संतोष दिता आनी तुजे जिवीत तो बदलिता. हालेलुया. तितलेंच न्हय, ते आणखी बरयला की तो आपल्या परजेचे काळांक अवमर्याद निंदा हालेलुया अख्ख्या पृथ्वेतावन पुसून काडतलो. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू ख्रिस्तान आपले रगत म्हज्या पासून वरयला. म्हजी पातकां पुसून काडच्या खातीर, म्हाका नितळ करच्या खातीर. हालेलुया. तितलेंच न्हय, म्हजे वयर आसले काळांक अवमर्याद निंदा जेजूच्या रगतान धुवन नितळ जाता. देखून गळाय करनाका. जेजू ख्रिस्ताक तुज्या काळजांत तूं आपय, तो तुका समाधान दिता, तो तुका संतोष दिता. कित्याक तो जियेता आनी तो तुजो भोग करता. हालेलुया. हांव तुका तुज्या पासून तूं मागणी करूंक आशेता. तूं म्हजो ताळो आयकोन आसाय, तूं म्हाका पळोवन आसाय. तुजे काळी जेजू खातीर तूं उक्ते कर आनी म्हज्या सांगाता तूं अशें सांग, ओ जेजू हांव तुजो भोग करता. म्हजे काळीस हांव तुका उक्ते करता. म्हज्या काळजा भितर तूं ये. तुज्या रगतांत तूं म्हाका तूं नितळ कर.
तुझे सर्गीचे समाधान तू म्हाका दी. हांव तुज्या खातीर जियेता, हांव उसवडान जियेता, हांव सतान जियेता. सर फोटी म्हज्या जिवितांतून हांव हुमटून भायर घालता आनी ते नाश करता. जेजू हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. गॉड ब्लेस यू. देव तुमच्या संगत आसूं दी. आणि हे संदेश ऐकून तुमकां कितेंय बरेपण भोगलां जाल्यार तुम्ही आमच्या व्हॉट्सअॅपवर आमकां मेसेज करियेत. वा कितेंय तुमकां सवाल आसा जाल्यार वा सत्तीक जाणवाय देवाची उतराची तुमकां जाय तर हालेलुया तुम्ही आमकां व्हॉट्सअॅपवर कॉन्टॅक्ट करियेत. टायम आसतना खंडीत आमी तुमकां जाप दितले. गॉड ब्लेस यू.